भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बाबा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पत्ता बोगस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. म्हज्या मोगाळी माये आज ह्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या पुत्र जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां भर. सगळ्या वायटांतावन आमकां निवार. माये आमा पासून विनवणी कर. नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता श्रेम ते तू सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. मोगाचेरो आमच्या हातांत असतो बायबल घेवया. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आनी आज हांव पातयेता. ह्या सकाळच्या वेळार देवाच्या उतराचेर आज आमी पातयेता वयसला. जर्माय चॅप्टर 23 वर्स 29. मोचे उतार उज्या सारखे नाही गाय. मोचे उतार उज्या सारखे नाही गाय. उलयता तो सर्वेस्पोर ते खडपा फोडतेल्या हातोडे सारखे नाही गाय. खडपा फोडतेल्या हातोडे सारखे नाही गाय. मोचे उतार उज्या सारखे नाही गाय. उलयता तो सर्वेस्पोर ते खडपा फोडतेल्या हातोडे सारखे नाही गाय. तर म्हज्या मोगाचेर ते उतार आज आमकां बदलूं दी. ते उतार आमकां नितळ करूं दी. ते उतार आमकां बाच्या वेच्या पावंड्यार हाड पावूं दी. देवाचे उतार आज आमकां जिवीत लाभयता. देवाच्या उतरांत जीव आसा. देवाच्या उतरांत दैवी सगत वाळून येते आसा. देवाच्या उतराद्वारे आमची काळजां आमची मोना परिवर्तन जाता. उतार शब्द मनीस चलो तस शब्द ह्या सकाळीच्या वेळार आमच्या मदें आसा. साम 119 वर्स 105. साम 119 वर्स 105. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो आनी म्हज्या वाटेक एक उजवाड जावन आसा. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. येसुम्या जेजू ह्या शनिवारच्या दिसा तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या भुरग्यांच्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या कुटुंबाच्या जाणट्या वाटेचो. ते उतार
आज हांव सत म्हणटा ते उतार हांव वयर मारता त्या उतरांत जीव आसा सम्या त्या उतरांत जीव आसा तुझ्या उतरांत जीव आसा त्या उतरांत सगत आसा हे उतर हांव सत मानता हे उतर हांव पात येता हे उतराचेर हांव भरोसो दवरता सम्या हेच उतार सासती जिविताक म्हाका होत पावयता सम्या ह्या उतराचो आज मोग करता ह्या उतराचो आज मोग करता सम्या ह्या उतराचो आज मोग करता हे उतार सदांच म्हज्या मनांत हांव दवरता हे उतार आज हांव म्हज्या काळजांत रोमोन दी सम्या त्या उतरांत आमकां सुटका प्राप्त जावं दी म्हणून जाणेकली अशे उसाणीकर म्हणया हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आणि पात येता हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत म्हणता आणि पात येता हे देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत म्हणता आणि पात येता तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांय असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुझ्या मुखल्यान वेतालो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची घोड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित तिरवी आणि संपत्ती दितलो हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायल सोदी हांवच म्हण तूं वळखतलोय पर्वताचे हांव म्हजे दोळे उबारता गैता येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार ताणें रचना सर्गांनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा देशाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रासो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदां एकडे वाचया आमी लूक चॅप्टर 5 वर्स 1 to 7 या सकाळचो संदेश हो जावन आसा आयचो संदेश हो जावन आसा लूक चॅप्टर वर्स 1 to 7 आमी जाणेकली अशे उसाणीकर म्हणया आमी एक दीस गेनेसरत सरोवराच्या तळी सशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतार आयकोवचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उड घातलो तवळ एक तडीक लागलो दोन दोणी ताणे पळयल्यो बागी दोणींतले देवून आपली झाडां धुतले तांतले एक दोणीर चडून ती शिमावची दोण तडी तावन जिकेशे मुखार सुटून रावोंक ताणें ताका सांगले उपरांत बसून दोणी तावन तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो ताणें उलोवन सदांच शिमावक सांगले दोन गूण उदकाक व्हर आनी मस्ती धरून तुमची झाडां देवया तवळ सिमाव म्हणालो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरले ना तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव झाड देवयता झाडां उडयलीच मसलेची एक व्हडली रास झाडांक सांपडली आणि झाडां पिंजूंक जाली तवळ दुसरे दोणी असलेल्या आपल्या संगत्यांनी येवन आपणाक कुमो करीशे तांकां हात भाशे तांणी आपयले ते आयले आनी संगता मेळून दोणींनी तांणी मसली भरली इतली की दोणी पडून जाल्यो सम्या जेजू सोम्याचे या सकाळीच्या वेळार या उतराचेर हांव पात येता या उतराचेर हांव भरोसो दवरता या उतराचो मोग करता या उतराचो मोग करता सम्या जेजू तुझे उतार
उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा जिवे आणि क्रियात्मक सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे उतार तुझे उतार तुझ्या सारखे जावन आसा तुझ्यासारखे तुझे उतार तुझे उतार खडपा फोडतेल्या खडपा फोडतेल्या हातोडे सारखे जावन आसा हातोडे सारखे जावन आसा हातोडे सारखे जावन आसा आज हांव पात्यता आज हांव पात्यता आणि बरवस्ता आणि बरवस्ता आणि बरवस्ता आमेन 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 म्हज्या भगतशनो देवाच्या उतराची आमी उसळणी केला वाची आमी जर्माय चॅप्टर प्रत्येक तरान उतार म्हणटा की आमकां 23 वर्स 29 जर्माय चॅप्टर 23 वर्स 29 उतार आमकां अशें म्हणटा की आयच्या दिसा म्हजे उतार उज्या सारखे न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पर ते काडपा फोडतल्या हातोडे सारखे न्हय गाय म्हजे उतार उज्या सारखे देवाचे उतार हे उज्या सारखे जावन आसा परतून या आमी लूक चॅप्टर 5 वर्स 1 2 3 एकडे वाचा लूक चॅप्टर 5 वर्स 1 लुका प्रमाणे शुभार्थान 22:5 एक दीस ये नजरेत सरोवराच्या तडी सरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतार आयकोवचे खातीर म्हळ्यार देवाचे उतार आयकोवचे खातीर लोकांचो जोमो ताच्या भोंवतणी उरडातलो बेकोणे खातीर न्हय सांफरो देवाचे उतार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरचे उतार आयकोवचे खातीर लोकांचो जोमो जेजूच्या भोंवतणी जमो जालो आनी ते उतार आयको लोक उरडातलो मुखार या वर्स 2 आमकां म्हणटा की तो वळ सरोवरचे तडीक लागलेल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो पागी दोणींतले देवून आपली जाळां धुताले पागी दोणींतले देवून आपली जाळां धुताले वर्स 3 तांतली एक दोणीर सोडून ती सिमांवची दोड तडी तावन चिक्केशी मुखार सुटोवंक रावोंक ताणें तांकां सांगलें उपरांत बसून दोणी तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो आनी जण एकली देवाचे उतार आयकताली वर्स 4 आमकां म्हणटा की ताणें उलोवन जातास सिमांवक सांगलें दोड गूण उदका मुखार व्हर जेजून विचारूं ना सगळी रात कश्टल्यात गी सगळे मास्ती मेळोना गी सगळी रात तुम्ही जाळ पागल्यात गी ते कांयच जेजू गरज ना जेजू म्हणटा पेद्रो तुजी तोंड आतां गूण उदका लागीं व्हर आनी मास्ती धरून तुमची जाळां देवया वर्स 5 पळया वर्स 5 टवर सिमांव म्हणलो मिस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या होल नाईट आमी स्ट्रगल केला होल नाईट कित्याक सगळी रात जेजू प्रत्येक तरा पेद्रूच्या दोणी नाचलो त्या तेणी स्ट्रगल केले बघायचे ही वर्ड्स आमच्या मोतीत आसूं द्यायचे दिसा या सनवारच्या दिसा आमच्या जिवितांत जेजू आसले वयसरा आमी स्ट्रगल करची गरज ना आमच्या जिवितांत जेजू आसूंक जाय म्हळ्यार आमी मागणी करना गी आमी तेरसमारी करना गी आमी आराधना भाग घेवना गी आमी देवाच्या उतराची रिपिटेशन करना गी मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की पयले सोद देवाचे रास आनी हे सगळे ते तुका फौज जातले मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 एकडी आमी वाचच्या मातेव प्रमाणे शुभार्थान 22:30 म्हणटा की सोदा पयले देवाचे रास आनी हे सगळे तुमकां मेळटले सोदा देखून सोदा तुमी पयले देवाचे रास आनी ताची कुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो पयले देवाची खुशी कितें म्हणून हांवें त्यो समजून घेवंक जाय आज देवाची खुशी देवाचे रास समाधानाचे भक्षणाचे पवित्रपणाचे नितीवानपणाचे ओबिडियन्स घालत्यापणाचे जावन आसा दयाळाचे देवाचे रास जावन आसा आज आमी हे रास सोदल्या गी आमी आमचेच रास सोदते आसा गी परतून या मातेव लुका प्रमाणे शुभार्थान 22:5 या लूक चॅप्टर 5 वर्स 5 पर तवळ सिमांव म्हणालो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या कित्याक सगळी रात जेजू तांच्या दोणीर नाचलो जेन्ना दोणीर बसून सिमांवच्या दोणीर बसून
जेजू सर्गीचे रास परगटणी करता असताना देवाचे उतारची परगटणी करता असताना पेद्रून सगळो वेळ देवाची उतार ऐकायला जावफरो तेन्ना तो म्हणटा मेस्त्री सगळी रात आम्ही कश्टल्या पूण आम्ही कांयच धरले ना भोस आम्ही कांयच धरले ना तरी पूण तुझ्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता तुझ्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता कितल्या फावटी आमी सकाळच्या वेळार हो बायबल घेवन सोम्या आज म्हज्या विजाचे इंटरव्यू आज 2 फावटी हांव फेल जाला आज त्या उतराचेर पात येवन हांव म्हजी इंटरव्यू दिता कितल्या म्हणला आमी सोम्या 7 म्हयने जावन म्हज्या दुयेक सैरीक म्हणला आज तो हे उतार हांव वाचूंक सुरू करता आज पयल्यान पयले आमचो म्हणलो बायबल आसा घरा आमकां 14 जाणां एक बायबल घे आमकां 100 जाणां एक बायबल घे म्हजो म्हणलो बायबल आसा की आज प्रत्येक तरां तुज्या घोवाक एक बायबल तुका एक बायबल तुज्या भुरग्यांक एक बायबल आसा की आमच्या घरा सगळें आसा आपली म्हणली वस्त आसा आमचो म्हणलो बायबल म्हजो म्हणलो बायबल आसा की आमचो म्हणलो बायबल आसा 5 जाणांक एक बायबल आसा म्हजो म्हणलो बायबल आसा आज प्रत्येक ते तू इंटरव्यू वेच्या पयले तुजो म्हणलो बायबल उक्ते कर आनी हो बायबल तुज्या काळजांत दवर आनी सांग सोम्या आतां तुजें उतार हांव आयकता तुजें उतार हांव वाचता कित्याक तुजें उतार उज्या सारकें जावन आसा खडपा फुटयतल्या हातोडे सारकें जावन आसा कित्याक त्या उतरा द्वारे आज हांवें चलची वाट तूं म्हाका दाखय साम 119 वर्स 105 कित्याक परतो म्हणटा साम 119 वर्स 105 कित्याक तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उसवाट म्हज्या वाटेसो उसवाट म्हज्या वाटेसो परतून आमकां उतार अशें म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वाटाचेर दवर सदांच तुज्या वाटाचेर दवर धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वाटाचेर दवर तांत तो बरयला ते तुवें 17 येन तुवें 17 पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर दीस आनी रात नाका म्हज्या मोगाचेर एटलिस्ट थोडो वेळ सकाळी उठल्या तक्षण आमी देवाचे उतार घेवन आमी वाचता गी उलयता गी ते सोम्या लागीं धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच वाटाचेर दवर तांत तो बरयला ते तुवें 17 पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातले ही बसोणी जावन आसा पळया तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातले आनी तुका जैत लाभतले आज आमी म्हज्या मोगाचेर सलवते आसा फस्ट आसा उठल्या तक्षण तुज्या हातूंतल्यान आसता बायबल उक्ते कर तेन्ना शनिवाराच्या दिसा आज तुवें हाताच्या सर कामांनी त्यो सफळ जातलोय आनी तुका शनिवारचे आयचे जैत लाभतले जैत दितलो सोमी आमच्या मध्ये आसा परतून या लूक चॅप्टर 5 वर्स 5 लुका प्रमाणे शुभ अर्थान 5 आमकां अशें म्हणटा की हर एकल्यानी आज तो देवाचे उतर वाचचे प्रॅक्टीस करूंक जाय कित्याक 100 वर्सां आमच्या ह्या युट्यूबा मुग्धात आसा हजारांनी टेस्टमनी हर एका दिसा हांव आयकता आसा कित्याक देवाचे उतरा द्वारे म्हाका बरेपण लाभला देवाच्या उतरा द्वारे म्हजी वाट उक्ते जाला देवाच्या उतरा द्वारे मोक्ष कृपा लाभला देवाच्या उतरा द्वारे पवित्रपणान जियेत आसा देवाच्या उतरा द्वारे बेगदेपण हांवें सोडला देवाच्या उतरा द्वारे अनिश्कळ हांवें सोडला देवाच्या उतरा द्वारे आमी डायवर्सिजम चिंतले आमी एक जाल्या कित्याक देवळ सिमाव म्हणलो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या आज जेजू ना आमी 100% कष्ट दाव कित्याक अनेक लोक येता कोण तो संवसार देवसार आमकां कष्ट आमकां सकयल घालूं आमकां सगळें ब्लॉक करूं तो आमच्या जिवितान काम करता ते जावन सापाता मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता सांगा सोम्या तुज्या उतराचेर त्या वयसार हांव वता सोम्या तुज्या उतरान त्या लँडाक हांव हात घालता सोम्या तुज्या उतरान त्या कंपनीत हांव इंटरव्यू दिता तुज्या उतरान त्या कंट्रीक वचून ट्राय करता वट आयसाय 60 वर्स 1 तुवें उठोंक जाय आज जण एकल्यांक देवाचें उतर हातूंतल्यान आसल्यान
विशेष रीतीन उतार जाणे पावताला न्हू उतार म्हणटकीर वोट भरसळीक जा तुजो उस्वाड आयला संवसाराची सर्वेस्पराची महिमा तुझेर भरसळटा वोट भरसळीक जा तुजो उस्वाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर भरसळटा तुझेर भरसळटा परतून या लूक चॅप्टर 5 वर्स 5 थंयसर या कित्याक म्हज्या मोगाचेर जेन्ना सिमांव पेद्रू अशें म्हणटा की तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव जाळ देंवयता कित्याक हांवें आयकलां लोक तुजे उतार आयकोंक वद्दाडते आसा भोंवतणी जमो जाला लोक खंय खंय तो आयला थंड या गरम पडनासतना तुज्या भोंवतणी जमो जाला हांव सगळी रात कश्टला कित्याक तूं म्हज्या जिवितांत नातलें तुझे उतर हांवें आयकून नातले आतां तुझे उतर आयकलां हांवें आनी तूं म्हज्या दोणीर आसाय आज सांगा जेजू तूं म्हज्या घरा आसाय जेजू तूं म्हज्या कामांत आसाय तूं म्हज्या बिजनेसांत आसाय तूं म्हज्या वावरांत आसाय पळया तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव जाळ देंवयता वर्ड 6 आमी वाचच्या लोकां प्रमाणे शिकवार्ता 22:5 वर्ड 6 म्हणटकीर जाळ उडयलीस मास्तेची एक व्हडली रास जाळाक सांपडली आनी तांची जाळां भिजूंक जाली कितली दोणी मास्ते धरली तरी 2 दोणी बरोवन ओमताच्या मापान जुवा प्रमाणे शिकवार्तान 22:10 वर्ड 10 म्हणटकीर बरोवन ओमताच्या मापान दितालो आमचो देव जावन आसा डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 द्वितीनियमान 22:28 वर्ड 12 आमकां अशें म्हणटा की कित्याक भरपूर सर्वेस्पोर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाश घर उक्ते करतलो तुझ्या भूंय फावो तेका पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपली आशिर्वादां घालतलो तुवें हाता घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पोर देव आपली आशिर्वादां घालतलो जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलो पूण कोणाय कडचें रीण घेवचो ना कित्याक आशिर्वादां बेसमा सर्वेस्परा देवा देवन येता पळया म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराचेर पातयेवन सिमांव पेद्रून जाळ सोडली एक जाळ न्ही जाळ 20च्या तितली मास्ती एक दोन न्ही अर्दी दोन न्ही एक दोन न्ही 2 दोणी बरोवन ओमतात आसली मास्तेची रास्त सिमांव पेद्रू चिजून दाखयली म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत कित्या उणेपण आसा कित्या आमी अस्कसाते आसा कितले ह्या उतराचो मोग करता आज एक काम करा एक तुका एक तुझ्या बायले एक तुझ्या पुता एक तुझ्या तुवे एक बायबल उक्तेकान दिया एटलिस्ट हे दिया हे दिल्ले वयसला बेसांवां तुज्या दारार आसा तुमची भुरगीं पळय बेसांवांनी फळांनी भरतली कित्याक आज न्ही फळांनी परवां तुमची भुरगीं हो बायबल उक्ते करतले पयले हाडूंक ट्राय करा पयले सांग आज गोबायला तुम्ही निर्धारीत करा आज आमच्या घरात एक बायबल आम्ही दवरया म्हाका एक म्हज्या घोवाक एक म्हज्या पुताक एक म्हज्या तुवेक एक वाचनालो म्हणना आज न्ही फलांनी परवा ते वाचताली कित्याक देवाचे उतार जिवे ते उतार हर एकल्याचे भितर रोमोवंक देव तांची काळजां मनां उक्ते करतलो एकडी आमची दोळ्यांत आपया मोगाळा जेजू हो सकाळी वेळ तुज्या हातांत आमचें जिवीत दिता तुज्या उतरांत सगळ्यात आसा तुज्या उतरांत बेसांवां आसा तुज्या उतरांत आशिर्वाद आसा शिमांव पेद्रो म्हणालो की सायबा मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या एकच मास्ती आमी धरूंक ना सगळी रात आमी कश्टल्या वैसम्या आमच्या जिवितांत ती जायते फावटी तुज्या उतराचो आमी मोग करूंक ना तुजे उतार आमच्या मोठाचेर आमी उसाणी करूंक ना ह्या आमच्या काळजांत आमी स्विकार करूं ना आमी कश्टाल्या सुम्या आमच्या घरांत तुवें रावोंक जाय जाकेवाच्या घरांत तूं गेलोय सुम्या पेद्रूच्या ससुमाच्या घरांत तूं गेलो सुम्या जायरसच्या घरांत तूं गेले आमच्या घरांत तुवें येवंक जाय जेजू आमच्या घरांत तुवें येवंक जाय जेजू आज तूं आसल्यार सुम्या ते कितेंच मुणे पडना पेद्रूच्या दोणीक तूं बसले ती दोन भरून ओंपताली म्हज्या जेजू आज म्हज्या जिवितांत तूं येवंक जाय म्हज्या जिवितांत तूं येवंक जाय तूं म्हाका जाय जेजू तुजे उतार जिवी तुजे उतार क्रियात्मक संवसार हे उतार हांव सत मानता हे उतराचो मोग करता हे उतार हांव फात येता हे उतार उज्या सारके जावन आसा हे उतार खडा
पडतल्या एका हातोडे सारखे जाऊन आसा, हातोडे सारखे जाऊन आसा. वय सुम्या ते उतार आज कांयच मागना, ते उतार म्हाका प्राप्त करचेचो. उतराद्वारी म्हजे काळी सुकते कर. सुम्या आज म्हज्या गांवाचेर, म्हज्या बायलेचेर, म्हज्या भुरग्यांची काळजां तुझ्या उतरांत आज लासूं दी, तुझ्या उतरांत लासूं दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव करूंक आज तुमकां करपा लाभय. सगळ्या बंदकणीतां आमकां सोडे. सम्या जेजू तुझ्या पवित्र उतराचेर पात घेवन सम्या आज तुम्ही मागता कष्टातल्या भावनेचेर, जळांत दुखां गळयतल्या हर एकल्या भावनेचेर, रिणा रस्त्याचेर, सलवाल्यांचेर, कष्ट वळवळटल्यांचेर, कोणा किमो आसा, कोणा डायलिसीस आसा, आज लास्ट स्टेजर आसा, सलवाला डुबलिकांची येता तुझ्या उतराद्वारी तांकां पाचवी प्राप्त जावं दी, तांकां पाचवी प्राप्त जावं दी, पाचवी प्राप्त जावं दी. जेजू आज काकूत कर हे उतरां दैवी सत्य बर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता. मोगाचेर हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. प्रत्येक तरान सुमार 78 वर्साची भयण घरा एकलीच आसली आनी नातवाक कठीण ताप येवन सुरू जालो, कठीण ताप. आनी आवय म्हळ्यार जितू ऑफिसाच्या कामां वयता आनी जावय पारगांवांत आसलो. इतलो ताप की कांयच करूंक जावना, कोणाक हाकपो मारचें कितेंच कळोंक ना. आनी ताप वयर चडते आसा, हो भुरग्याक कामते आसा आनी फिड्स आयिल्ल्या बरी सगळे कामते आसा. तक्षण हिणें आयक वाचूंक येना बायबल. एक उतार तिका कळीत आसा, Psalm 46:7. दळबळाचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. बायबल ह्या भुरग्याचे तकले दवरलो. दळबळाचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबळाचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. म्हज्या मोगाचेर विदीन 5 मिनटांनी भुरग्याचो ताप कंप्लिटली सुटलो. मात्र न्ही, कामचे भुरगे एकदम शांत जाले आनी आजी एक म्हणा लागले की भुरगे माय म्हाका जेवंक दी. आनी बरे जेवले, सुसागेत दितले, खंयचे मेडिसिन ना, खंयचे ट्रिटमेंट ना, भुरगे एकदम बऱ्यापण जोड घेवंक लागले. म्हज्या एक घडी आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया, कित्याक ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ताचे उतरांत जीव आसा, ताचे उतरांत सकत आसा. सुम्या सकाळीच्या वेळ तुजे उतार वाचता. सुम्या तुज्या उतरान म्हाका बळवंत कर, तुज्या उतरान म्हाका सकत लाभ. सदांच ह्या उतराचो मोग करूं. आज उडास करा, आज निचव करा, आज एक निचव करा. तुझ्या समस्या खातीर म्हण न्ही, जेजू तुझ्या मोगान म्हज्या काळीज लक्ष खातीर हे उतार म्हज्या हातांत धरता. जावं फुरो तुका वाचूंक येना, आज बायबल हातांत धर. जावं फुरो तुका वाचूंक येना, आज त्या भुरग्यांक सांग म्हाका बायबल जाय पुता म्हूण सांग. बायबल हातांत पळय, अद्भुता घडोवंक सुरू जाता, अचाप घडोवंक सुरू जातले. देवसा देवाच्या उतरां म्हाका रावंक साथ दिना, साथ दिना. आज आमी वाचूंक आयिल्ली हो बायबल आज हातांत घेवया. तुजो म्हणलो स्वांत बायबल, तुजो म्हणलो बायबल आज तुज्या लागीं आसूं दी. आनी बायबल असो हांवें तुवें मोग करूंक जाय, देवाची उतरां असो हांवें तुवें मोग करूंक जाय. मोरी माय आज आमकां आदार दिवं दी. नमान भुरगे कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्ट्रेंथ टू स्टे and staying for the Jesus. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर कित्याक आज हांवें सगळे देवाची उतरां विसरून सांगलें म्हणल्यार 6 वर्सां आज देवाचे उतार तुमी वाचते आसात, आयकते आसात, रिपिटेशन करना आसा. कितली उतरां तुमच्या जिबेर आसा, वाठार आसा. बरें देव तुमकां व्हरते आशिर्वादांनी बेसावणी करपी भरूं दी. तुम्ही साक्षीदार जालात, कितल्या लोकांक देवाच्या उतराची परगट केला. परतून बायबल हातांत धरा, मोग करा. मोग तुजो म्हणलो, तुजो वैयक्तीक बायबल आज तो तुज्या लागीं आसूंक जाय, तुज्या लागीं आसूंक जाय. तुज्या घोवाक, तुज्या पुताक, तुज्या तुवेक, तुजे सुने एक गिफ्ट जावन एक बायबल दी. एटलिस्ट तांचो म्हणलो बायबल तांच्या लागीं आसूं दी. हेच देवाचे उतार आज तुमकां जणकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी करप्यांनी भरूं दी. तशेंच 4 टेस्टमनी ह्या वेळा आयकतल्यात. आज दनपाराच्या वेळार 2:45 to 4 o'clock आशिर्वादा खातीर, बेसांवा खातीर विशेष आराधना जावं आसा. जणिकले भाग घेवन समीची सकत आमी अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भुरग्यांची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या 5 वर्साचे तुवेक तेच्या तकलेचेर एक वायट स्पॉट आशिल्लें आनी ते लागून ताका त्या जागेर केंस येनाशिल्ले. आनी आतां जेजूच्या बळवंत उतराचे सक्तीन
ते व्हाईट स्पॉट गूण जावन त्या जागेर नवे केंस वाडोवन येयला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा, म्हजी धूव जायत्या तेंपातावन शेळ आनी खुंकलीन कश्टावतलें आनी आतां जेजूच्या कृपेन ते बरे भलायकीन आसा आनी तेगेली शेळ आनी खुंकली सगळे गूण जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी तिसरी टेस्टिमनी आसा, म्हज्या पुताक वर्टिगोची पिडा आशिल्ली आनी त्या लागून तेका रातची न्हिदोंक खूब त्रास भोगताले. तेन्ना हांवें दनपाराच्या 2:45 PM मागणेन भावार्थान म्हज्या पुता पासत मागलें आनी आतां तो बरो आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. ह्या सगळ्या म्हज्या पेटिशना पासत हांवें डिवायन मसी पंगडांनी दिलेले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली वाचले आनी तशेंच सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 PM मागणेन हांव निरंतरी मागतालें आनी जेजून म्हजे सगळे मागणे आयकल्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:24 म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें दायज, देखून दवरता त्याचेर म्हजो विश्वास. प्रेज द लॉर्ड. डोरा लोबो म्हणली भयण चेंबूरतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका डायबिटीज आसा आनी म्हज्या पाटीचेर एक फोड आशिल्ले आनी डॉक्टरान ते सर्जरी करून काडीचे पडटले म्हूण सांगलें. तेन्ना हांव खूब भियेली आनी एका ब्रेस्तारा दिसा बँड्रान सांजेरचें मागणें चलोन आसतना हांवें भावार्थान म्हज्या जेजू लागीं मागलें आनी म्हज्या दोळ्यांतावन निरंतरी दुकां गळोंक लागलीं. तशेंच डिवायन मसी पंगडांनी दिलेले वर्ड ऑफ गॉड हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी अजपा बोरी एका म्हयन्या उपरांत ते फोड गूण जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया जेजू. साम चॅप्टर 105:7 तोच सर्वेस्पर आमचो देव, सगळ्या संवसारांत ताची पोतवी चलता. जॉलीन म्हणली भयण आपले टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजो भाव फाटल्या 2 वर्सांतावन USAन काम करून आशिल्लो आनी ह्या वर्सा जून म्हयन्यान तो आपले पेपरवर्क करूंक लागून भायर गेल्लो आनी तेन्ना ताका पोलिसान धरून आपल्या सांगाता घेवन गेली. म्हजो भाव खूब भियेलो आनी आतां देवाचे उतराचे व्हड सक्तीन म्हजो भाव 3 म्हयन्या उपरांत परतून घरा बरे भाशेन येवन पावला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा, म्हज्या नातवाक 10वीन बरे मार्क्स मेळ्ळे म्हूण आनी एका बऱ्या कॉलेजीन तेचें एडमिशन जालां म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी तिसरी टेस्टिमनी आसा की म्हजी डायबिटीज हाय जाल्ली आनी आतां देवाचे उतराचे सक्तीन म्हजें शुगर लेवल कंट्रोलान येयला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी चवथी टेस्टिमनी जावन आसा की म्हजे धुवेचे आनी जाव्यांचे काजारी जिवीत सारकें नाशिल्लें आनी ती सेपरेट जावंक सोदताली आनी आतां देवाचे उतराचे व्हड सक्तीन म्हजे धुवेचे आनी जाव्यांचे काजारी जिवितान जेजून आपल्या बेसांवां वतयल्ल्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. ह्या सगळ्या म्हज्या पेटिशना पासत हांवें डिवायन मसी पंगडांनी दिलेले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली वाचतालें आनी तशेंच सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 PM मागणेन हांव निरंतरी भाग घेतालें. म्हज्या जेजून म्हज्या सगळ्या पेटिशनाक जाप दिल्या पासत हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आनी आकंता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. मेबल म्हणली भयण कुवेतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या घोवाक हार्टान एक प्रॉब्लम आशिल्लें आनी डॉक्टरान ते एंजिओथेरपी काडून पळोवपा पडटलें म्हूण सांगलें. ह्या एंजिओथेरपीचे रिपोर्ट्स नॉर्मल येवचे पासत हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी सगळीं कंटिन्युअसली वाचतालीं आनी आतां देवाचे व्हड कृपेन तेचे एंजिओथेरपीचे रिपोर्ट्स नॉर्मल येयला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. म्हाका एक फ्लॅट घेवंक जाय आशिल्लें आनी ह्या फ्लॅटाक एक बरें टेनंटी म्हाका जाय आशिल्लें. त्या पासत हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी तशेंच देवाचे व्हड महिमेन म्हाका एक बरो फ्लॅट फावो जाला म्हूण आनी तशेंच ते फ्लॅटाक एक टेनंटी बरें फावो जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच दनपाराच्या 2:45 PM एडोरेशना वेळार मागल्ले हरेक मागणें म्हज्या जेजून म्हाका फावो केला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन वाखाणटां.
Psalm chapter 25 verse 3. तुझ्या विश्वास दवरता ती निराशी जावची ना.